देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी पळोवंक गेल्यार जेजू शिकोवन दिवन आसतना ताची आवय आनी ताचे भाव भयणी ताच्या संगी आयलीं ताका मेळूंक म्हणून. पूण तो वळू कोण एकल्यान ताका वचोन सांगलें, जेजूक सांगलें, "हांवें तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात. तांकां तुजे लागीं उलय जै खंय." पूण जेजून आपणाक ही खोबार दिल्ल्याक जाप दिवन म्हळें, "म्हजी आवय कोण? म्हजे भाव कोण?" आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन तो म्हणालो, "हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण सर्गी आसा म्हज्या बापाची कुशी करता, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय." कितें जावन आसा सर्गींच्या बापाची खुशी? आमी जुवांवच्या अध्यायांत 6व्या अध्यायांत आमी पळोवंक गेल्यार थंय जुदे विचारतात, फारिझेव विचारतात, तांचो लोक विचारता, देवाक मानवोवची तसली करणी हांवें कितें करी जाय म्हूण. त्या वेळार जेजू तांकां सांगता, देवाक धाडलेल्याक तुमी थंच म्हणी जाय. म्हळ्यार देवाची अल्टिमेट आशा ही तित्त जावन आसा. देवान जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडुल्लो. आमी कोणीय नाच जावन वचो, भगारारी एकल्यानी सासणीक जिवी जोडी जाय. म्हणून जेजून देवान ताच्या पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडुल्लो. आनी जेजू क्रिस्ता मरी फात्र आमी परतून देवाचीं भुरगीं जाता. पळया हें भुरगेपणाचें एक भुरगें हांव देवाचो पूत जावन आसलो तें वगडयलां. हांवें वगडयलां. कशें वगडयलां? म्हज्या पातकाद्वारे, म्हज्या अविधेयपणा वरवीं. ह्या आदाम आनी एवेच्या अविधेयपणा वरवीं म्हूण सांगयत आमकां देवाचें उतर क्लियरली सांगता रोमाकारांत बरयल्या 5व्या अध्यायांत. पूण जेजू क्रिस्ता मोरी पात्र परतून आमकां हें मेळ्ळां. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या मुखांत आमी पवित्र जाल्या आनी देवा मुखार आमी उबे रावचें हक्क आमकां मेळ्ळां. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी हांगा स्पश्ट पळय जंय कालेंगे म्हळ्यार आज हें न्हीज जावन ही सताची शुभ वार्ता म्हाका कळीत आसा गे. सताची शुभ वार्ता, गॉस्पल, ह्या सुवार्ता ही कळ्ळी जाय. नाजाल्यार आमी देवाचीं भुरगीं जावंक जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचीं भुरगीं म्हणलें एक कन्विक्शन आसा जें आमकां. हांव देवाचो पूत आनी देवाचो पूत कितें जावन आसता? पवित्र. पळय पवित्रकायेचें जिवीत तुजें न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो. पळय ही शुभ वार्ता आयकल्ले वरवीं जेजू क्रिस्ताक तूं आयकल्ले वरवीं तुजें थंय भावार्थ येता. भावार्थ मात्र न्ही, भावार्थ म्हणपाक तुका कितें मेळटा? फास्ट शुभ वार्ता. शुभ वार्ता आयकल्ले वरवीं भावार्थ. भावार्थ म्हणपाक तुका कितें मेळटा? पवित्रोत्म मेळटा. आनी पवित्रोत्म तुका कितें करता? जानवायेन भरता. जानवाई तुका कितें करता? देवाचो भुरगो करता. देवाचो भुरगो कितें करता तुका? देवा खातीर जियोंक तूं आशेताय. म्हळ्यार हें नितीवंतपणाचें काम देवाचें. हें तुका अर्थ जाता. आनी देवाचें नितीवंतपणाचें काम तुका केदाळा अर्थ जाता. नॅक्स्ट देव तुजे भितर जियेता. पवित्रोत्म तुजे भितर जियेता जाल्ल्यान पवित्रकायेचें जिवीत तुजें न्ही, तें तांचेंत. पळया अशें पवित्रकाय तुजें जिवीत जाता आनी उपरांत पवित्रकायेचें जिणी जियेल्ल्याक पवित्र कोण आसा? तो मात्र पवित्र देवा मुखार उबें रावंक साध्य. आमच्या सत्ते वरवीं पवित्रकायेचें जिवीत जियोवन देवा मुखार वचोंक जायना. म्हाका जेजू क्रिस्ता मुखांत देवाचें नितीवंतपण अनुभव करून, जेजूक अनुभव करून आमी जर तर पवित्र जाताना तें पवित्र जावचें आमचें काम न्ही, भागार देवान तें करचें जावन आसा. आनी हें मात्र देवा मुखार आमकां उबें रावचें बरी करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, देखून जेजू सांगता, जो कोण म्हज्या बापाची कुशी करता. पण बापाची कुशी हित जावन आसा. ताणें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक जाणा जावचें. जाणा जाताना कितें जाता? जाणा जाताना आमचें थंय देवबिरांत येता. जाणा जाताना आमचें थंय कितें येता? आमचें थंय आत्मीक जानवां येता. जाणा जाताना कितें येता? जाणा जाताना सर्गींची, पळया करेक्ट आयका, सर्गींची कालें म्हणटात सर्गींचें कालें म्हूण सांगीत सर्गींची संपत ही आमची जाता, सर्गींची. देखान आमचें मोन आनी काळीज सर्गींच्या विशयाचेर दमन जावन आसता. देवाच्या आलोचना विशयान, देव कितें म्हज्या विशयान दिता, म्हजो बाप कितें आशेता म्हजें जावन, आनी हें आमी करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया जेजू कितलें सुबीत करून सांगता. तशें जाल्यार मोरये मायक सकयल घाल्लें न्ही. कोण म्हजी आवय आनी कोण म्हजी बाय? तशें जाल्यार ती म्हजी आवय न्ही गी. आवय, ह्या संवसारांत ती आवय. पूण ती बापाची कुशी केली तिणें. तिणें जेजूक तिणें स्विकार केलें. त्या दीस देवदुतान हाडून आयिल्लें तें उतार. हाडून आयिल्लें तें उतार तिणें स्विकार केलें. कोणें हाडलें? बापान धाडिल्लें देवदुताक. आनी तिणें स्विकार केलें. कालें केलें. जेजूक स्विकार केलें. स्विकार करून कालें केलें. तिच्या काळजांत तिणें आटापून धरलें, घट्ट धरलें. तिच्या काळजांत जेजू सोडल्यार तिका कोणूच नातली.
तिका मोक्क्यो जेजू जावन आसलो आनी ती कुर्साच्या मोरणा पर्यंत तिणें जेजूक तिच्या काळजान दवरलें आनी तिचें आमी पळयता तिच्या मोरणा पर्यंत जेजू सोडल्यार तिका कितेंच नातलें. जेजू जावन आसलो तिचें सर्वस्व. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज आमी मोरयेन कितें केलां तें गरजे सोडल्यार आमकां जाय जाल्ले बरी न्ही. भागार मोरयेन कितें जेजू घट्ट दवरलें देखून आमी मोरया आमकां तो कितें करता तें सांगता तें तुमी करा. आमी तेंच गरजेक. आमेन.